like, subscribe and get notified. Villagers from Asolda, Shelwona and Hodar united for a joint meeting to raise strong objections against the proposed loading and unloading jetty and railway overbridge planned at Shelwona Hodar. Residents fear that the project may pave the way for coal transportation through their villages, leading to severe pollution and health hazards. शेळवणाच गांवां येना ओडारे गांवां येता आतां तो सांगता कितें म्हणून 5/3 म्हणटा शेळवण गांवां 2,000 जमीन घेतली तारकारान ते म्युटेशन जालें सगळें तारकारान नांव आहा 26,000 जमीन तारकारान घेतल्या सगळी प्रॉपर्टी घेतली तेणी आमगेले तितून इन्वायरमेंटाक कितें उरता काय म्हणना आमगेले ज्या वेळार विकलां कोणें तांकां जोरात आतां तेणी जेटी परमिशन दिला आतां तूं आता मनोज सांगत ते भाशेन तांकां पार्टी केला इन्वायरमेंटार येयल्ले सगळे पळोवपा येयल्ले तुम कंप्लेनार मार तुमकां नोटीस येवपा लागलो मरे कित्याक नोटीस येयला सी मेन जो इशू आमी कितले तेंप जालो झगडटा तो म्हणल्यार जे आमी कॅन्सलेशन मागल्लें पंचायतींतल्यान जे ग्रामसभा रिझोल्युशन आसलें तेजेर अजून एक्शन म्हणटा आमी कांय पळयलें ना की पंचायतींतल्यान ताका फूल कॅन्सलेशन आयलां ना तेणी कम्युनिकेट केलां आतां लास्ट टायम आमगेली जे हें आसलेली ग्रामसभा ती हेजे वयल्यान लोकांनी ग्रामसभा वॉकआउट केल्ले रिजन इज सिंपल की पंचायतीन जे रिझोल्युशन घेतलें लास्ट इयर तें अजून कम्युनिकेट केलना दुसरें जे कुडचड्यार जी तेगेली सेम जेटी आसा ती गव्हर्मेंटान एन्क्रोच करून केल्ली तेणी तेजेरय अजून कांय एक्शन जालें ना So that means there is no clarity from government. रस्त्यार म्हणल्यार एक ऑर्डर दिल्या आणि तेतून भितर दिनार तारखानार आपणाली शेळवण जी जेटी ओपा आसा ती विड्रॉ करता अशें म्हणून सांगलां आनी तातूंत भितर जालें कितें तातूंत तेंच्यांनी एक एनवायरमेंटल हितून तेंच्यांनी एक इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तितून भितर तेंच्यांनी आमगे पंचायती बी कोणा पार्टी केलना आनी एक रिपोर्ट दिली तेंच्यांनी आनी थोडी 4 क्वेरी काडल्या रिगार्डींग तो एक रोड दाखय म्हणून सांगला मागीर मॅनग्रोव डिस्ट्रॉय करता मागीर न्हंयची वीट धर तूं हें धर तूं धर सो आमकां कितें जालां आमगे हांगा मातशें कन्फ्युजन जालां की बाबा आमकां कॉन्फिडन्साक येनासतना तेंच्यांनी तें इन्स्पेक्शन केलें कशें ओके सो तेका लागून आतां आमी कितें करता एक लिगल पॉयंट ऑफ व्यू एक वडच्यान आनी लोक सद्या एक जावन सो आमी एक प्रोटेस्ट करपाचो एक प्लॅनिंग चल्ला आमगेलो एनवायरमेंटल डिपार्टमेंटाचेर की फाटले वारावार जे आमी लोडिंग अनलोडिंग जेटी जी प्रपोज सायटीचेर हाडला आनी आमी विविध अशी रिप्रेझेंटेशन केल्लें आसा प्रत्येक डिपार्टमेंट पूण आमकां खंय तरी एक सुद्दां आजून तेजें रिप्रेझेंटेशन येवना आनी खास करून आमी एनजीटीकय गेल्ले आसा आनी एनजीटीन क्लियर ऑर्डर दिल्ली आसा की तांकांय खबर आसा आनी आमी एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटीकय ती ऑर्डर दिल्ली आसा की जी आमी एप्रिहेन्शन रेज केल्ली आसा ती एप्रिहेन्शनाक क्वेरीज आमची पयलीं सुटाव करची आनी तेन्ना तुमी इस्तीक हात घालचो पूण तरी सुद्दां त्या पलीकडे वचून खंय तरी आज इन्स्पेक्शन जाता खंय तरी आज मिटींग सिरीज ऑफ मिटींग जाता आनी लास्ट मिटींगेक अशें कळोंक शकता खंय तरी दिनार तारखार जेन्ना आमी एज्युटेशन करून आमी सगळें करून खंय तरी शेळवणाची जी जेटी आसा तेजें खंय तरी आपूण एप्लिकेशन विथड्रॉ करता म्हणटा आनी ऑर्डरची जी जेटी आसा तेजें आपूण एप्लिकेशन विथड्रॉ करना म्हणटा सेयींग दॅट आपल्याला खंय तरी एक्सेस रोड म्हणटा तुजो जेन्ना एक्सेस रोड टू इटसेल्फ हांगासर सांगता आपले एक्सेस रोड जो शेळवणा जेटी आसा तो पर्यंत पोचना तेजे पर्यंत आपल्या 3-4 नवीन लँड ओनर लागता तेंचे कडेन आपल्या नेगोशिएशन चालू तूं इटसेल्फ हांगा मेन्शन करता जाल्यार तुजो ऑर्डरचो तुका सेपरेट जेटी कशी परमिशन मेळूंक शकता. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop Number 2 Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop Number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.